पयलीं आमच्या भारत देशान जी आमची स्वप्न नगरी काश्मीर थंय कितें जालें तें आमी सगळ्यांनी पळयल्लें आसा। हो टेरर अटॅक जो पयर जाल्लो तितून भितर आमगेले 28 नागरीक आमच्या देशांतले हे शहीद जाले। तांकां श्रद्धांजली दिवपाक लागून आयज भारतीय जनता पार्टी मडगांव आमच्या सहत आमचे मडगांवचे आमदार श्री दिगंबर कामत, त्याच प्रमाणे आमचे नगराध्यक्ष मडगांवचे श्री दामोदर शिरोडकर, बाकी सगळे आमचे कावन्सिलर, भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते आणि मडगांवचे नागरीक आयज हांगा उपस्थित आसा। आयच्या ह्या दिसाक हे कितें आमी सेलिब्रेट करपाक लागून न्ही, तर ज्या लोकांक मरण पावलें तितून भितर काही जातींतले काही धर्मांतले हे लोक आशिल्ले, 25 जण हिंदू आशिल्ले, त्याच प्रमाणे 2 आमचे क्रिस्तांव भाव आशिल्लो, 1 मुसलमान भाव आशिल्लो। हे व्यक्त करपाक न्ही, तर हे सगळे आमचे भारतांतले नागरीक आशिल्ले। आयज जो दीस आसा तो आमी प्रत्येक हांगा जमिल्ले कडेन आसा। आमी हांव मागता सगळ्यां लागीं आमी एक 2 मिनटां खातीर सगळे जे स्वर्गाक पाविल्ले आसात तांकां लागून आमी एक श्रद्धांजली दिवपाक लागून 2 मिनटांचो आमी मौन व्यक्त करूया। मडगांव मंडळ आणि मडगांवचे नागरिक आणि एकठांय जावन एक कॅन्डल मार्च हांगाच्यान सुरवात करून लोहिया मैदानाचेर ताजो समारोप करप असो कार्यक्रम आंखला। कित्या खातीर जाल्यार काश्मीराच्या पहलगाम ह्या सुंदर अशा जाग्यार जे तांडव जाले तातूंत 28 जाण आमचे नागरीक मरण पावले। तातूंतले 2 भारतीय आशिल्ले, 2 विदेशी लोक आशिल्ले, नेपाळांतले आनी एक कडले आशिल्ले। आनी सगळे जे लोक ट्युरिस्टम खातीर काश्मीराक गेल्ले, काश्मीर हे गेल्ले काही 4-5 वर्सां पासून ट्युरिजमाच्या बाबतींत फुलता। जे लोक काश्मीराक वचपाक भिताले ते मोठ्या संख्येन काश्मीराक वता। पहलगांव आनी गुलमर्ग जर गेले जाल्यार लोक आनी स्वित्झर्लंड वचप नाका अशें म्हणटात, कारण स्वित्झर्लंडा पेक्षा ही 2 जागे अत्यंत सुंदर आसा। अशा जाग्याचेर लोक येता ते पळोवन पाकिस्तानाच्यान पळोवपाक जायना जालें। काश्मीर फुलता पळटा हे तांच्यांनी पळोवपाक जायना जालें। आनी म्हणून हे अशा तरेचे तुगेले टॅररिस्टांक धाडून अशे जे कांड केले पळय ते कांड अत्यंत धक्कादायक आनी निंदा करपा सारके कांड आसा। तांकां आज खऱ्या अर्थान उत्तर दिलां पळय प्रधानमंत्र्यान, तें सांगलें तें खरें की ह्या आतंकवादी, आतंकवाद आनी आतंकवाद करपी लोकांक जमनी भितर गाडून उडोवपाक जाय, हें एकमेव उत्तर ह्या लोकांक अशें म्हणून ताणें आज स्टेटमेंट केला। ताजे वेल्यान सरकाराचो रोख कितें तो दिसता। हांव राती टीव्हीचेर पळयलें ती नेवल ऑफिसर भुरगो जो लग्न जावन हनीमुनाक काश्मीराक गेल्लो, ताजी बॉडी घरा कडेन येता आनी ताजे बॉडेक त्या ताज्या बायलेक जी 8 दिसां पयलीं लग्न जाल्ली तिका जय हिंद रडत जय हिंद म्हणचें पडटा आनी सल्यूट मारचो पडटा। हाजे इतल्यान दुर्भाग्य ना। तें पळयतकीर म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी ताणें तो टीव्ही पळयला तांच्या दोळ्यांतल्यान अश्रू आयले, कशे पद्दतीन ताणें त्या हाका ताच्या पफिनाक वेंग मारली आनी कशे पद्दतीन ताणें सल्यूट मारलो। हें खरें म्हटल्यार हें आमकां पळोवपाक येवप ह्या पाकिस्तानाच्या लोकांनी हें खरें म्हटल्यार मोठें दुर्भाग्य आसा। आनी म्हणून प्रधानमंत्री गेल्ले दौऱ्यार सौदी अरेबियाच्या दौरो सोडून ते आयले बरोबर तांणी मिटींग घेवन डिसिजनां घेतली आनी डिसिजनां एक क्लियर सिग्नल दिला पाकिस्तानाक, पळया हाचे मुखावेले परिणाम भोगपाक तुमी तयार रावा। इतल्या वर्सां पयलीं सायन केल्लो तो इंडस उदकाचो हे करार तो स्थगीत दवरलो गेलो। ऑफिसर्सांक फाटल्यान धाडले तांच्या आर्मड फोर्सिसाचे कोण तांचे हातूंत एटॅची आसताले आनी आमचे एटॅची आशिल्ले तांकांय परते आपयले। म्हणजे डिप्लोमॅटीक रिलेशन सुद्दां जाता तितले कमी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। विजा आनी परत पाकिस्तानी नॅशनलाक विजा दिवप ना आनी जे नॅशनल हांगा आसात नॅशनल तांचे लोक तांकां 48 वरां भितर हो भारत देश सोडून परतो वचप। दिस इज ए क्लियर इंडिकेशन
given by the Prime Minister Narendra Modi that India will not tolerate this type of terrorism. आणि आनीकी मुखार वचून थोड्या दिसा भितर तुमकां कळटलें की सरकार कशा पद्दतीचें उत्तर तांकां दितलो. काल एका रिपोर्टरान सांगलें तुमी जे दाखयताले आनी उलयताले हाजे पयलीं हिस्ट्री आसा. भारताचें सैन्य लाहोरा पर्यंत वचून आयिल्लें आसा हें लक्षात दवरा. आणि म्हणून आम्ही पळयला सर्जिकल स्ट्रायक पळयल्या वेगवेगळे गजाली पळयल्या तरी आसतना जर तुम्ही धडो शिकना जाल्यार तें धडो शिकोवपाचें काम भारताचो सरकार नरेंद्र मोदीच्या लिडरशिपी अंडर करतलो हाची आमकां सगळ्यांक खात्री आसा.